ते सिमेंटचे कोसळा हो तांचो पयलींचो रोड हो जुनान कोसळ्ळा. जुनान सांगिल्लें लास्ट इयर 2024 हे पडटलें म्हणून सारकें करा म्हणून माती हाडून घातली. सरकार आमचेर माती घालता नाल्यार आमकां पुरा हांगा ह्या फोंडान आमकां पुरा. सांतनी ताडमाळ हांगासर सुरू आशिल्ल्या स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून थंय आशिल्लें देवस्थान आनी वडाचें झाड सद्याक धोकादायक स्थितीन आसा. ह्या देवस्थानाच्या कांय अंतरार सिवेज पीट मारिल्ल्यान ह्या पयलीं देवळाक आनी वडाक धोका निर्माण जाल्लो. त्या वेळार तें काम थांबयिल्लें. आतां परत त्याच वाठारांत पीट मारला आनी थंय स्मार्ट सिटीचें काम सुरू आसा. माती मोव आसून ती हळू कोसळूंक लागल्या. देवळा लागचो ट्रेंच कोसळिल्ल्यान देवस्थानाक आनी वडाचें झाड कोसळत काय असो भंय लोकांच्या मनात निर्माण जाला. ह्या घटनेबाबत समजता आप प्रेसिडेंट अमित पालेकर हांणी घटनाथळार वचून पळोवप केलें. त्याच प्रमाण स्मार्ट सिटी कॉन्ट्रॅक्टराच्या कामाचेर प्रश्न करत ताडमाड देवस्थान आनी वड वाटावपाक लागून लोकांक तांणी उलो मारलो. वी आर शॉक. आय थिंक आमी लास्ट टायम सांगिल्लें ऑडिटाक आमी क्वेश्चन केला. ह्या एसेंब्लीन आमी म्हाका दिसता हो क्वेश्चन रेज करचोच पडटलो. सरकाराक जबाब दिवचो पडटलो. तुमी कन्स्ट्रक्शनाची क्वॉलिटी पळया. बाकी कन्स्ट्रक्शनाची कन्स्ट्रक्शनाची क्वॉलिटी पळया तुमी कितें आसा ती. हे कोसळ्ळेले फक्त माती हाडून फक्त सिमेंट घालून दवरला हांगा परिस्थिती. खेळ चलयला. आय एम रिक्वेस्टिंग द पेटिशनर हू इज देर इन दॅट पेटिशन की हायकोर्टाक दाखया एकदां हाजे फोटो दाखया आनी दाखया कितें चल्लां पळय तें एंड वेदर देर शूड बी इन्क्वायरी इनटू फायनान्शियल्स ऑफ इमॅजिन स्मार्ट सिटी. whether Sanjit Rodriguez is lying to the High Court, whether Advocate General is lying to the High Court. सरकार फोटी मारता काय कितें? कारण हे पळयल्यार सरकार 100% फोटी मारता. ताका विचारल्यार ताका जाप दिवपाक कळना कितें आसा ती. पळया तरी रेवेन कशें करतले तें सांग म्हाका काम हें. देर हॅड टू बी अ रिटेनिंग वॉल देर डिगींग करता क्रेन घालून देवळ लागतं न्ही हेल्या सायडीन व्हरपाक जायना. सिंपल गजाल. ह्या सायडींतल्यान काम करूं येतालें. हे कितें केलां तांणी ही ती जी कोसळ्या येते तुमकां दिसता पळय हें दाखयात लोकांक दाखया. हे ते सिमेंटचे कोसळा हो तांचो पयलींचो रोड हो जुनान कोसळ्ळा. बरोबर. जुनान कोसळ्या उपरांत तांणी हांगा फक्त माती घातली लोकांक दाखोवपा खातीर की काम कंप्लीट जालें म्हणून. जालें माती घातली वयर हाडून सिमेंट घातलें. रेंव पोना चेपल्या उपरांत परत हॉलो जालें तें. हॉलो जाल्या उपरांत हें कोसळ्ळें. हांव इंजिनियर म्हणून सांगना. एक सामान्य नागरिकाक जें दिसता तें सांगता. आज तो रोड भितर कोसळ्ळा परत 1.5 मिटर आनी भितर गेला. 1.5 मिटर भितर गेला तो ताजे म्हणजे मेन वयर जे लेवल आसलें ताजे पन्ना तो 1.5 मिटर भितर गेला. FIR हांव सांज पर्यंत आमी कंप्लेन करतले. हांव मडगांव वता सद्या. आय विल कम बॅक एंड वील लॉज अ कंप्लेन अगेन्स्ट बाक्या कन्स्ट्रक्शन. आमी 2 केल्या ऑलरेडी. दीस हॅज टू बी इन्क्वायर्ड बाय ACB नाव. काल एक जाला. काल तर मडकयकारान सांगलेंच की पयशे घेतल्या शिवाय काम जायना म्हणून कसलें. आज आमकां हें स्पश्ट जाता की हे पयशे कोणाक वता हें सगळें म्हाका दिसता वी हॅज टू बी फावंड आउट. बाक्या कन्स्ट्रक्शन म्हणटा तो नंबर 1 चोर कॉन्ट्रॅक्टर. आय एम सेईंग दीस. आनी ताका जर दिसता हांव डिफेम करता म्हणून वचून म्हजेर कंप्लेन करची म्हणून. चोर नंबर 1 चोर म्हणटा पळय तो बाक्या कन्स्ट्रक्शन आनी पार्टनर इज चीफ इंजिनियर ऑफ PWD. तांचें नातें खंय तरी आसा आनी ताका जर दिसता ना म्हणून परत एक्सटेंशन कित्याक दिता चीफ इंजिनियराक कित्याक दिता. आनी कोण एज्युकेटेड भुरगे लोक ना. अरे ऑनेस्ट ऑफिसर जाता काशिनाथ शेट्टी सारके तसलो 1-2 हाडत जाले हे काम येन्ना कंप्लीट जावपाचें. मी सांगलें सिस्टमॅटीक काम करप. हाडून माती रेंव घालून तें पुरयलें तें परत खचलां. हांगा उदक आसा. एज यू डीग इट गोज डिपर. सॉयल टेस्टिंग जावंक जाय आसली. ग्रावंड वॉटर लेवल टेस्टिंग जावंक जाय आसली सो दॅट द प्रॉपर स्टिल्ट घालून काम करूंक जाय आसलें. पूण हें काम सरकाराक आमकां जर सामान्य लोकांक कळटा जाल्यार सरकाराक हें कित्याक कळना हो मोठो प्रश्न आसा. म्हाका दिसता गेल्या वर्सा पावसाचा हितून ते सकल्यान उदक भरिल्लें आनी वयल्यान पावसाचें उदक म्हणून तें सगळें सकयल पडिल्लें आशिल्लें. पण आनी कितें जालां पळय तें सगळें तशेंच परत कोसळ्ळां आसा थंय. आनी आमचें तें टेबल आसा पळय न्ही तेंय पळोवन सगळें भितर कोसळ्ळें आसा. आनी ते खूब डीप म्हणल्यार खूब डीप अशें पायप तेंच्यांनी माती काडलें आसा. ते लागून ते सायडी सपोर्ट ना. म्हणटकूच कितें फळी मारल्या पळय न्ही फळीची कितें सपोर्ट आसता तें माती ते दुखलत तांणी म्हणून ते सगळें कोसळ्ळें आसा ते. आनी अशेंच तेंच्यांनी काम डिले करता जाल्यार पावसाच्या लागीं परत आनी कोसळूंक शकता आनी झाडां बी मातशें मार पडपाक शकता. हे जावं नाका म्हणून म्हाका की बेगीन तेंचें काम क्लियर जावं न्ही म्हणून सांगता. खंय खूब डेंजर आसा. खूब डेंजर आसा कित्याक दिसान दिसा ते वाडत आहा पळय फोटोपाचें आमचें
फुडले ते मार्बल आहा तसले फुटून सगळं पडलें आतां ऑलरेडी. मागीर एकदां हें झाड वाकलें जाल्यार खूब डिफिकल्ट. खूब डिफिकल्ट कित्याक तेका सपोर्ट काय ना न्ही. पळय थंय मूळ आहा तेजे पण तेजे ब्रँचेस हांगा पसून ते पावले आसा. हय सगळो प्रेशर हे सायडीक. कितें प्रेशर ते सोंसपाक शकतलो न्ही. आतां सकाळीं ते बेसमेंट तेका ते लूज जालें म्हणटकूच ते कितें जावंक शकता न्ही फाल्यां. ते जावचें नाका म्हणून मातशें बेगीन तेजें काम क्लियर जावं न्ही म्हणून सांगता हांव. किती वर्ष जालें आतां काम ते रस्तो बी बंद आसा. लोक बी देवळान कोण येवपी ना. सगळे लोक भटजी केन्ना जातली काम भटजी केन्ना जातली काम आमकां विचारता. आमी कितें सांगूं शकता. बेगीन काम ते क्लियर केलें की पुरो आशिल्लें आमकां. ओके. हे शिमे वयलो म्हणजे हो ताडमाड. खूब राखणदार खूब जागृत देवस्थान आसा. सगळे लोक पण आतां पयलो शिवरात्री जालो. शिवरात्री दिसा खूब अशे लोक भरपूर बरयले पण ताका पार्किंग इशू जाता आसलो आनी थंय ते पत्र मारल्या पळय ते थंय देवळाची एंट्री आसा आनी थंय भरपूर खटाखट गर्दी जाले. तेन्ना ते अशें कांय करूंक ना ते बरें जालें पण आतां ते पत्र बी मारले आसा भुरगे बी ते येता वयता आतां खूब डेंजर आसा. आतां आमी पळोवपाक गेले खूब पोकल्लेले आहा ते सगळें. भितर पळय थंय देवळाचो एंट्री आसा पळय भितर सकयल ते भितर थंय पसून थोडे पोकळ आसा. थंय पसून पोकळ आहा ते केन्ना कसो शकता सांगूंक शकना. आनी वयल्यान ते फुडें बी कांय ना ते फुडें थंय फुडें आसा केन्ना सांगूंक शकना. सगळे रेंव आसा. सगळें रे सगळें काडिल्लें आसा सगळें सपोर्ट काय ना न्ही भितर. हय पण देवळाक ह्या झाडां मारपाक पडपाक शकता म्हणून मातशें बेगीन तेजें काम क्लियर करून दिलें पुरो. मागीर कितें अचानक कितें ना करचें तें घडलें जाल्यार मागीर कितें फायदो मागीर. हय कित्याक आतां सगळे कडेन आमी पळयलें जाल्यार झाडां सगळ्या कडेन काडून उमटून व्हेलेले आसा डेवलपमेंटाच्या नांवान आनी रिलोकेट केले आनी आमी पळयल्या रिलोकेट कितले तरेन सक्सेस जालेले आहा ते. आनी आतां पळोवपाक गेले जाल्यार हे पणजेन म्हाका दिसता खंय ना वडाचें झाड. कित्याक आमचे पणजेकार राखणदाराच्या नांवान जागृत जालें आसता न्ही देवळां. ते मातशें बरें करून राखपाक जाय म्हणल्यार अशें आमी जाग्याचेर थोडें काम केलें आसल्यार मातशें बेगीन जालें पुरो.